sona tu cha bogavine makachine na tu cha bogavine makachine na jesu tu mosu mo karta mokan mata ta tu skarta Sanin pois vecina Tu chamo kavine makachine na Tu chamo kavine makachine na Sudun maka ailo Hallelujah, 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 hallelujah.
Aragant Kavrat Kamani Matkachi Su Aragant Kachi Su Chichi Kadin Vastavar Kachi Su Vandita Kachi Su Alleluia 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 Lord Jesus, Erganta, Bratka, Chisu, Maimata, Chisu, Alleluia, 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 Alleluia. Amchi Zavab, Ami Tuka Aradan Kartao, Ami Tuka Aradan Kartao. तुझा आजरपणान आमका तुवें सदांच देय दिल्ल्या पासो आमी तुका आराधन करता आमच्या गरजान तूं हजार आसाय आमी तुका आराधन करता आमच्या गरजांत आमकां पावोवंक तूं हजार आसाय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमच्या कश्टांच्या दिसांनी आमकां मार्गदर्शन करूंक तूं हजार आसाय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमच्या कश्टांच्या वेळार आमकां शांत रावंक कृपा दिवच्या खातीर तूं हजार आसाय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमची पिडा आमकां सोसूंक शांतपणे सोसूंक आदार दिवच्या खातीर तूं आमच्या संगत आसाय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू जिविताच्या उतरान आमकां आमची जिणी उजवाडोवंक तूं आजार आसाय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमी सलवल्या वेळार आमकां जैताच्या पावंडा पावोवंक तूं आजार आसाय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमी कश्टातना आमकां आदार दिवच्या पासो तूं आजार आसाय आमी तुका आराधन करता खंत बेजारसो कळो काळोक आमकां दोस्ताना आमकां उजवाड दिवंक सोम्या जेजू तूं आजार आसाय आमी तुका आराधन करता आमकां शांती समाधान आशेताना शांती समाधान दिवंक तूं आजार आसाय आमी तुका आराधन करता आमच्या गरजान पावच्याक तूं बळवंत आमकां आदार दिताय आमी तुका आराधन करता जिविताचो उंडो तूं जावन आमच्या संगता तूं आजार आसाय आमी तुका आराधन करता अर्गान तुका सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्या जेजू तुका सोम्या जेजू होगला तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया अर्गान तुका सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्या जेजू तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड क्रिस्परा जय जय क्रिस्परा जय जय बोशिया मोगाच्या न्हू परच्या मंगळारा दीस म्हज्या मोगाच्या इश्टान म्हाका फोन केलें म्हाका फोन केलें आनी तो इश्ट 65 वर्सां प्राय ताका 65 वर्सां प्राय सो इश्ट आनी ताणें म्हाका फोन केलें आनी म्हळें फाल्यां म्हजी गोल्डन जुबली म्हणालो कली जुबली गोल्डन जुबली कालाची गोल्डन जुबली म्हाका ताका 65 वर्सां कोत्तात ही कली गोल्डन जुबली गी म्हूण चिंतलें हांवें पळयतना उपासाची गोल्डन जुबली कालाची गोल्डन जुबली उपासाची ताणें उपास कर कितले वर्सां जालीं गोल्डन जुबली म्हळ्यार कितलें आं 50 वर्सां 50 इयर्स 50 वर्सांचो जुबलेव ह्या वर्सा ग्रेट एका वर्सा म्हणी ताणें मोडूं ना खंय आनी खालें खायना तो मास मसली खायना सगळे 40 दिनां मास मसली खायना आमी शुक्राच्या मास मसली खायना न्हय तो हर एक दिसा मास मसली खायना मास मसली खायना सोरसर पियेना ही 50 वर्सां जावन म्हळ्यार 15 वर्सांचे रावयन सांगलें खंय पुता तुवें आनी मास मसली खावन जो म्हणून आमी खावची नाका घरा म्हणून तशें सोडुल्ली आज पर्यंत आतां ताका 65 जालीं उपासाक कितलीं वर्सां जालीं ताका उपासाक 50 वर्सां जालीं 50 वर्सां आनी मास मस्ती सोडा तांती बऱ्यांत खायना खंय ह्या 40 दिसा काली वांयगी आनी भेंडां तोरां हलेची चटणी ग्रेट ग्रेट तो बारीक ग्रेट म्हाका ग्रेट तूं म्हणून
आणि ताणे म्हणटा आसतना म्हाका परसू ते मंगळार दीस म्हणटा आसतना देव पळय कशें हॅप्पी कोइन्सिडन्स म्हणटा हांव सकाळीं मंगळार दीस सकाळीं ताची बहीण आयिल्ली ह्या ग्रेस्त मनशाची बहीण आयिल्ली आणि तिणें रडलें रडली ती म्हणून खाल म्हणटा गे फाटल्या 30 वर्सां थावन फादर म्हाका म्हज्या बापान आस्तीचो वांटो कर दिला म्हजो आस्तीचो वांटो म्हाका तो दिना पप्पान विल्ल केला ते विल्ल मामी सोय जागो ताणें तो धरून काणेला आणि पप्पाचो वांट्याचोय ताणें तो धरून काणेला म्हाका म्हण दिल्लो तें थोट म्हाका दिजें जालें न्हय तेंय ताणें भितर घालां आं जुबलेवा कितलीं वर्सां उपासाच्या जुबलेवा कितलीं वर्सां 50 वर्सां अन्यायाच्या जुबले कितलीं वर्सां 30 वर्सां कशें आयकता तुमी आनी तेच्या जुबलेवा कितलीं वर्सां 30 वर्सां लुटून गेल्ल्याच्या जुबलेवा कितलीं वर्सां 30 वर्सां तिका त्या काजारांत भुरगीं आसात काजाराक आतां चेडूं व्हडल्यान चेडूं काजाराक आयलां इंजिनियर तेका हांवें भुरग्यांक कश्टान तिणें आनी हिच्या म्हयन्या म्हयन्याक 20-25 हजार अकावंटाक घालता इका जाता तांदूं फळ तिच्या तोटान कितलो म्हजो कुडको दी म्हूण सांग न्हू आतां कोण एकलो मनीस बरो तेक वाल्याप म्हूण आसलो ताणें दर खाणयलें हिची सायड खाणयली आनी तांकां बरें तहसीलदाराक आनी परत धाडलें आनी कोर्टांत फिर्याद घाली पिटिशन घालें रिट्ट पिटिशन घालें टायट रिट्ट पिटिशन घालें इतलें टायट जालें कितें रिट्ट पिटिशन परतून परतून डिले जावन इका सुस्त जावन मामा देव आमकां दिताना दितालो म्हूण आतां दुवें काजार आसा भांगराणी दिवंक मानतानाच्या कुटुंबाची सेरीक आयल्या तो चोरको इंजिनियर आणि पावत्या परेक भांगर घालनाका गे काजार करनाका गे तो कुडको आमचो आमच्या तोटाचो वांटो दी म्हळ्यार दिवंक आयकना आणि हो कळ जुबलेव करता न्हू आं गोल्डन आं आम्ही कितल्या वर्सांचो जुबलेव करता हांव आम्ही कितलो थोडी पन्नास म्हाका गुतना कितल्या वर्सांचो म्हणून जिंजवार असो जुबलेव आणि आमचो अन्याय असो अनितीचो स्वार्थ असो आकार असो जुबलेव कितलो करता हांव तितलोच करता कित्याक म्हळ्यार ह्या बावड्याक आतां फोणाचे विशयी उलोवंक जायना पात्रापणे आमी उलोवन करून काणयल्या हांव हे खरेंच म्हण जाल्या उपरांत ताच्या तोटाक येता आमी वचून उलयता हांव ही गजाल उलयचे आनी खरेंच म्हा विशयी सांगाचें म्हणा तितलेंच वांटो दी म्हण आमकां सांगूंक आमकां हक्क ना पूण एक हक्क आसा घालें म्हळ्यार खरेंच म्हा विशयंत ताका जाणा खरेंच म्हळ्यार खालें गे म्हूण आमी हे खरेंच म्हळ्यार रिवाज म्हणून क्रिसमस उपरांत म्हाका व्हडलो दीस म्हळ्यार हांवें पळयल्लो बेंगलोर आसतना इटली आसतना जर्मनी आसतना इंडियांत आसतना कोडियाळ आसतना लोकांनी हारी हारी न्हयचें एका क्रिसमस फेस्ताक हांवें पळयल्लें दुसरें ह्या सिंधीच्या बुधवारा हायस्ट लोक इटलीन जाल्यार ह्यो सिंज घालून घे हारी हारी न्ही लोक येता तरणाटी भुरगीं आनी पळय क्रिसमसाक हांवें पळयल्लें खंय दवडलें पियाझा खंय दवडलें पियाझा फुल्ल लोक ही करचें सोड पियाझा पियाझा थोरनाटी आनी पुरो फुल्ल जावन एकात्र दिसा क्रिसमसा सोडल्या सिंधीच्या बुधवार हांवें पळयल्लें कठीण न्हू लोक आनी सिंधीच्या बुधवारा काल्याक म्हळ्यार ती एक रिवाज हांगा हांगा ती रिवाज आमी रिवाज भायर पळयता हांव सिंधीच्या बुधवारचो अर्थ तो भायर पळोवचो न्ही भायर पळोवचो अर्थ न्ही तो आमी अर्थ कर खाणो ना सिंधीच्या बुधवाराचो जो अर्थ आमी भितर घालचे आतां करेज म्हळ्यार खालें क्वारिसिमा म्हळ्यार खालें खालें म्हळ्यार ही लॅटीन भाशेन इटालियन भाशेन लॅटीन भाशेन क्वारांता म्हळ्यार साळीस क्वारांता म्हळ्यार खालें साळीस म्हळ्यार खालें आं करजुता क्वारांता आतां इल्लें दगेक गमाळे येता सगळ्यांक करजुता त्या विशयन जोडल्यान करचें नाका क्वारांता म्हळ्यार साळीस क्वात्रो म्हळ्यार चार आं इगर मातीने 40 दीस दिल्यात काल्याक देवान म्हाका रस्ता आसतना हांवें कोण जायचें म्हूण रसुल्लो पळय ती वाट सोडून हांव काल दुसरोच जालां देवान म्हाका रसुल्लो सोतुलोंक हांव फटकिरो जालां देवान म्हाका रसुल्लो माया मोगा रावंक हांव स्वार्थी जालां आलें पुरा म्हाका तूं दोन काणून स्वार्थी जालां देवान म्हाका रस्ता आसतना बिरमोत पावसो जालां हांव हांकारी जालां देवान म्हाका रस्ता आसतना काले जालां रचलां म्हाका आं अधिकारा खातीर उड्डा पाट करनाका रे म्हूण सांग रचलां
உட்டாப்பட்டனி மாகன சொமுடி சுமுடாகலாம் அவன் மாகன எம்னானா அவன் ஓதிக்காரு கைங்க எல்லாத்தையும் ஓதிக்கார் சொல்லும் உட்டாப்பட்டுக்கு சொமுடி சலாம் தேகோனு துக்கா ரசு லோகாலேக்க தூன் ஜாலாய் காலே யா விஷயம் துவன் தப்பா ஜல்லோ பழோனோ துக்காஸ் துவன் பழோனோ வாட் யூ ஹவ் டு பி தேவா ரஸ்தஸ்தானா துக்கா கோலோ ஜால கோலோ துக்கா ஜாம் ரசுல்லோ ஆத்தான் துக்கு கோலோ ஜாலாய் தேன் துக்கா ஆத்தான் ஜல்லே பழோ நாலிசாய் பகோனோ டர்னிங் பாயிண்ட் துவன் குவாஜே ஆனி துஜா தேவான் துக்கா கித்தேன் ராவு ரஸ்லா பழே தசேன் ஜாவுன் துவன் தேவா லாகின் பாட்டியே ஜேவன் ஓ பாட்டி ஒன்று சார் டர்னிங் பாயிண்ட் தேகோன் அவன் பராஜித் கரிஜே நத்தமாக பராஜித் கரணம் ஜல்லார் அவன் தத்துவட்டேன் சல்தான் தத்துவட்டேன் சல்தா யா மனுஷா பரி ஜுப்லேவ் அவர் ஜுப்லேவ் கர்த்தா ஆனி தோ எப்பத்தைது வருஷம் பொறுத்து மகா ஃபோன் கர்த்தா பவுன்ஷா வருஷம் தோ தாந்தி பரையா தான் கைனா மட்டா அங்கா அந்நாய் அணித் சுவாத் ஆணிபுரா திச்சே ஜல்ல போல் ஆணிபுரா ஓ காவுனு 20,000 பேங்கான் கல்தா மழையார் திக்கா 2,00,000 3,00,000 உற்பத்தியா 20,000 म्हयन्या घालून कश दिता म्हळ्यार हे खंयच्या आच्याचो म्हणचे लुसिबेराचें काम दुसऱ्या आंगी ह्या जिंजवारान ती लुसिबेर ना आंगी पळया आमकां कितल्या जाणांक अशें बगडां गे मोगाच्या न्हू कितल्या जाणांक आमी मायी कितले वर्सां जावन सुणे कडेन उलयना पूण कुर्सवाट सुकाणा आं मायी सुकाणा कुर्सवाट कितली गो वर्सां जावन ती सुणे कडेन उलयना आनी सुणेक आनी पुता लग्यूंक सोडिना सुणेक आनी पुताक काळजांत लागूंक सोडिना तोल्यो कठिनाची मायी एक तिका कोत्ता आसा कशें काले पुताच्या कानान घालचे गे म्हूण पुता साळयलें येतलें तिका बरें बांयलें उदक ती कीड काकडे कीड पळय साळ साळे तापड्या गिमांत उदक उरतना खदले तापडे तशी आवय खदलेता मायी सुणेक आनी आं मरता मसारी करता मरणाच्या पेट्यान मात तुमकां सुटका म्हणून तिचें आलोचन थोड्यो सुणो भितर आयल्यात पुतान मायक एक खिस्कूट दिनांतल्या बरी हांव पळयतां तिका समाधान पुतावर दिनांतल्या बरी पळयता म्हणून कितलो सुणां आसात मुखार कुसवट करतात आनी कोवलें बरें करून वचतात वत्तू दितात हांव रडटा पाताक रडटा म्हणून रडटा म्हणटाना हांव दुसऱ्यांक रडयतात ती रडटात गे ताच्या मायन माय रडटा म्हळ्यार मायक रडयता म्हणून कितलेशे जावंय आसात कितलेशे जावंय आसात तुज्या दुयेक म्हाका दी हांव बरें घर पळयता म्हणलें पळयतात गे ते पळयतात बरें घर बटलींग मात कितल्योश्यो व्हंकलो नवऱ्याक बरें घर पळयता म्हणून तांकां बरें येता पळोवंक आगी बावडो इतलीं वर्सां जावन बायट जावन काम केलां आतां रिटायर जावन आयला आतां ह्या बायलेक नवऱ्याक दिवंक टायम ना भुरग्यां फाटल्यान पयलें तो म्हणालो व्हडणी भुरगीं ल्हान म्हाका तुवें टायम दिवचो नाका भुरग्याडे खेळय भुरग्याडे भुरग्याडे म्हूण आतां चेरके व्हड जाल्यात चेडवां व्हड जाल्यांत आतां चेरक्यांचे तांचे वस्तू रुमळचे तांचे सॉक्स उमळचे तांकां परतापाळे करचे आपे करचे आनी कापे पणस काडून दिवचे यंतिका सोडल्या साय तूं आसाय गी जिवान घेवन नवऱ्या गाडी सारची कितलीं जाणां आतां आस पळय आमी सांग्या त्या बावड्याचें खर्ग पळय ह्या संवसारांत हेमकोणांत ह्यो बायलो घालतात तांकां तुजी भुरगीं थोडे ते सोडू 15 वर्सां जाल्ल्या उपरांत काल्याक तूं भुरग्याच्या फाटल्यान पडटाय तितलें काले भुरग्याच्या तुका लागून गेला इल्लेच्या नवऱ्याक टायम दी सुख दुख उलय ताचे कडेन ताच्या सांगता बस तूं तुका कितें जालां म्हूण म्हाका कळना कितले जाण आज सुकट्या सुकोवन गेल्यात लेंकीर सुकल्या बरी इका टायम ना पयलें भुरगीं जाली ल्हान मण्या बा आतां रिटायर जावन आयला तो ताच्या सांगता वेळ खोल आतां भुरगो ड्रग खंय चेडूं वॉट्सॅप खंय चेडूं भायर येता खंय आनी चेडवाचें त्या चेडवा सोमा कर थंय दवली हांगा दवली थंय दवली हांगा दवली मागणें गिगणें म्हणून सगळीं ब्रदरांची घरां मेजून आयली नवऱ्याक हांगा घरांत जागोना ब्रदरांची घरां ते हें पुरा हे सैबिनी तुका देव तुजे लेखी सरता वय गिणी गे पळय तुज्या नवऱ्याक तूं टायम दिना जाल्यार इतलें केल्लें तुज्या नवऱ्याक ताका मोग दिना जाल्यार काजारांत म्हळां तूं आनी तुजो नवरो एक म्हूण सांगलां खंय तूं एक जाली आय खंय तूं एक जाली आय म्हूण सांग सगळो दीस भुरग्यां फाटल्यान व्हडलो व्हडले जाल्यार चेडे तांच्या फाटल्यान तांकां पळय खंय परता पळय खंय ते एपटी घर दी परता पळय काली तुज्या सगळो दीस परता पळय भुरग्यांक बायचींग गी ती तुज्या नवऱ्या सांगता टायम दी ताका पळय ताचें सुख दिवंक पळय वय आतां खरेंच म्हण सांगल्यार पळय आतां खरेंच म्हळ्यार कालें गे म्हणून पोरण्या तेस्तां मेळटात पोर संदीच्या बुधवार आमी कालें इगर्जीन कालें गेलें आमकां
सिंज घाली तकले चेर सिंज घाली वही की नहीं आतंक सिंज काले गली पोरने ते समय केदार सिंज घलते ले पोरने ते समय सिंज घलते ले पोरने ते समय तान सिंज घलते मनेर आमका दखले साथ आता मुस्ता साथ वासुगानी प्रदाय ना दाविदा चानी पुरा सिंज घलते ले मनेर बेस्टे मेस्टे रिवाज दसम गलत ले तांग काम बोकते ले आऊं सुकोन पोडला आणि यावटेर गेला राव ना सता मका वांस ना आई एम डिस्ट्रॉइंग माय सेल्फ आई एम डिस्ट्रॉइंग माय लाइफ हांव म्हजे जिणी पिड्ड्यार कर गणयता हांवें बदलाचे म्हणून तांकां भोगतले आनी ते धाडले शिंज घालन गोणयेचे वस्तूर पांगोर न्हू शिंज घालन प्राजीत करतले उपास करतले मागणें करतले कित्याक टर्निंग पॉयंट इन देअर लाइफ आमी शिंज घालीचे खाल्याक जीनी बदलूं सो गुरतू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हजी जिणी बदलूंक आनी पाश्चाता पावोंक अशेंच गेल्यार जायना म्हजे जिवन नास जाता आय रुईन माय लायफ देखून हांव जिणी बदलीचे म्हणून देखून आतां सिंधीच्या बुधवारा आमी सिंज घाल्ल्याक दोन अर्थ आसात दोन उद्देशात पयलो उद्देश जावन आसा वय आदाम आनी येवेसो आदाम आनी येवेन ताणें दाखयलो उद्देश आदाम आनी येवेन ताणें पता केल्ल्या वेळार काम जालें तें काम जालें पता केल्ल्या वेळार आदाम आनी येवेन पता केल्ल्या वेळार तांकां विणगें आसा बगलें उत्पत्ती ग्रंथान पळय आं उत्पत्ती ग्रंथ दुसरो अध्याय 25वो श्लोक दुसरो अध्याय उत्पत्ती ग्रंथांत दुसरो अध्याय 25वो श्लोक एरडू 25 उत्पत्ति ग्रंथान दादलो आणि बायल दोघांय विणगी असली पण तांकां लस दिसनातली लस दिसनातली ती भूमी बायकुटांत सकळी संपूर्णता आसा तुमच्या घरा केदो व्हडल्या ग्रेस्तांच्या घरा नातिल्ले त्या भूमी बायकुटांत तांकां आसले रुची रुचीचे रुची रुचीचे पडकाणी जाताना यारुखाचे एक पळ केल्या क्षणांक पोटांत दुख गेली थंय आनी खाली मस्त खावन आयली पोण वसू आपुलां आनी खाली खावन आयली हांगा येताना पुरतो तिगे पोट बुड्डाल्या जाली दोन खाळे अंकुऱ्यो काडल्यो तोंडान घालयो तक्षणां पळयलें गी तक्षणां जीव पोटकाणी रावली कळ्ळें गी तुमकां तशें आनी ताळो खरजुल्या बरी जालो थंय आसले आरुटाची दोन पानां काडून तोंडान घाली सकळी समान जालें ताळो खरजुचो रावलो सकळी तूं आमच्या घरांत आसले त्या भुमी बायकुटान तांकां देवान दिल्लें आतां तांकां लस म्हणली ना विणगी आसल्यारूय लस म्हणली ना आतां लस केदार आयली तिसरो अध्याय दुसऱ्या अध्यायांत तिसरो अध्याय 9-13 सर्वाशान तिसऱ्या अध्यायांत 9-13 9-13 तांकां कशी लस आयली पळया सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आदावांक उलो केलो आनी विचारलें आनी विचारलें तूं खंय आसाय तूं खंय आसाय ताणें जाप दिली तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो देव बागेंत चलतना त्या बागेंत म्हळ्यार भुमी आयकुटा चलतना म्हाका आवाज आयकलो आवाज आयकून काल जालें म्हळ्यार हांव विणगो आसुल्लो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो बेयेवचे लिपचे लज येवची लिपचे लज येवन लज दिवचे बे आनी लज आमकां कितें येता कितें येता पाता केल्ल्या वेळार तूं तेन्ना आयलो देवा तुजी मेट आयकली हांव भियेलो आनी हांव लिपलो कित्याक पयलें कित्या लिपानातलो हो सदां ती देव येतालो न्ही गे कित्या लिपलो आतां म्हळ्यार नेक्स्ट पळया देवान ताका सवाल केलें पळय तूं विणगो आसाय म्हण तुका कोणें सांगलें तुका विणगो आसाय म्हणून हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें हांवें आडवारलेल्या रुखाचें तुवें फळ केलें गे दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी संगतीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आळे आनी दुरसालो तिका स्त्रियेक दुरसालो आतां जाल्यार आमी खरचें दुरसोवन जाणें एकल्याक आनी हांवें तें केलें तिणें दिलें हांवें केलें कित्याक केलें तुवें तुका बुजोवन घायनाची खावनाका म्हूण तुका न्ही सांगिल्लें तिने दिल्याक्षण खंयचें गी तुवें तिणें दिलें हांवें केलें आनी आमकां लस दिसली आतां लस दिसली ताणें खालें गेलें लस दिसल्या वेळार तिली परवलें आनी खालें धरलें ताणी आळवाचें पान कळ्ळें आळू म्हूण आमकां समागूच तूं ना कळ्ळें पान कळ्ळें आळू तेरें आळूंक गे तेरें हाडता तेरें बरें जालें बरें वट्टूक ताणें धरलें बरें
देखो तानी खाली गेले आलवा चपा लस दमली आता एक तंका शेम झाले शेम झाले एक शेम झाले तेंते कशे नेगेटिव आपणाची सूक भोगली सगळे ते नेगेटिव नेगेटिव तर अनपळोंचे झाल्यार तांकां लस दिसली शेम शेम झाली एक शेम झाले घाले म्हणल्यार तांणी सूक केली पाता केले देखो तांणी लिपयले देखो लिपली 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 ती एक शेम जाल्ल्या वरवीं समथींग नेगेटिव आनी एक पॉजिटीव रितीन पळयचे पॉजिटीव पॉजिटीव रितीन पळोवचे कालें कालें पॉजिटीव पॉजिटीव म्हळ्यार हें बरें देवान दिल्लें बरें हांवें आतां पाठ केलें देखून देवान दिल्लें बरें आतां तुमच्या घरा वज्र आसा वज्राचे मतीन तुमच्या पुतान हाडलां तें भायर दवरतात की तुमी कोंडार घाल भितर दवरतात भितर आं तुमची चेन नेकलेस आनी पुरा भायर आसा की भितर आसा भितर कित्याक ती मोलादीक ती बरी लोंकाड आनी पुरा खंय आसा भायर आसा शेणाचे कुडके आनी पुरा खंयांत भायर आसात रुखाचे कुडके पातोळ आनी पुरा खंयांत ती मोलादीक ही ती मोलादीक न्ही भांगर खंय आसा मोतयां खंयांत भितर आस आं हें बरें देखून आमी भितर दवरता पयशे खंयांत आं तांबडे तांबडे 10 रुपयांचे नोट खंयांत पांचवे नोट आनी मोदीचे पांचवे आनी तांबडे नोट खंयांत आं ते भितर आहात तांकां मोगला तांबडो नोट एक भायर काडूं कितले आळे 500 नोट 500 तांबडो नोट 2000 ते खंयांत काबाटा भितर आहात कित्याक ते मोल चड देखून आनी लिपयले म्हळ्यार आमी लिपयता ते सकाळचे म्हाका दवर ना भांगर भितर लिपयता कित्याक म्हळ्यार मोल आदीक आनी लिपयलें कित्याक म्हळ्यार हें तिकेशें बरें हें बरें हें बरें देवान आमकां बरें बरें केन्ना वय आमकां पयलें पयलें नाका बगलें आमी सूख केली म्हण ताणें लिपलीं दुसऱ्या अर्थान आमी पळयलां कितें म्हळ्यार आं तांकां बगलें म्हळ्यार दे समथींग इज गूड इज हियर दॅट इज नॉट टेकन केअर ऑफ आमकां बरें दिल्लें येदोळ मुसर आमी ताचें जतन काणयना आमी उगडयलें आनी आमी हाची जतन काणयता म्हणून तांणी जतन काणयली हें बरें वी नीड टू बी वी नीड टू टेक केअर ऑफ इट सो फार वी आर नॉट टेकन केअर ऑफ इट आतां आमी हाचें केअर काणयता हें सा बरें हें मोलादीक देखून मोगाचें न्हू आमचें जिवीत मोलादीक येदोळ मुसर आमी ताची जतन काणयना आनी जतन काणयता म्हणून आमी बायलो गुर्त जावन सिंज घाली आमचें जिवीत समथींग प्रेशियस तें वगडावन जो तें विबाडून जो आमचें जिवीत बरें आमचें जिवीत मस्त बरें तें आमी वगडून घेवन जो एक जिवीत आमकां देवा दिलें लायफ इज वन आपुरबायचें जिवीत आमकां दिलां तें सोऱ्यांत लोळोवन पाड करन पंजरे उलोवन पंजरे पळोवन अन्याय करन अणीत करन स्वार्थ दाखोवन अहंकार दाखोवन जिद्द दाखोवन तें विबाडून सो सोमयान ताचें करूं ना सांतांनी ताचें करूं ना मादर तेरेजान ताचें करूं ना तांचें जिवीत मोलादीक म्हूण तांणी मोलादीक ताचें मोल तांणी दाखोवन दिलें संवसाराक तशें आमी ह्या मोलादीक जिणयेक फाटी येजे म्हणून हे इगत माता उलो दिता आनी ताचे फाटी येयलो सुकूत जावन तें देखून ह्या खरेंच मात आमी खालें म्हणाचे आमचें जिवीत मोलादीक तांत मोलादीक वस्तू मात आसा जे पाड करतो तसलो अहंकार बॉक्सान येना तसलें तातूं काही आसोण जो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय देखून देखून पोर हांगा खरेंच मात आमची सिज घाल्ली हांगा सिज घाल्ली ताचो अर्थ कितें म्हजी जिणी सरकी ना ती देवान रचता आसतना कशी रचली तशी ना म्हूण तो गोबर हांगा माथ्यार गेल्लो शिंज दाखयता गोबर दाखयता गोबर दाखयता आनी ती सरकी देखून हांवें बदलूंक जाय पाश्चा हांवें सूख केल्या हांवें सूख केल्या ती शिंज पळयताना म्हाका बरोबर बगले आपटाना गोबर हांवें सूख केल्या म्हजी जिणी सरकी ना हांवें फाटी भरता जे सोमया थंय फाटी येजे हांवें नितळ जायचें म्हणून म्हाका भोगलें पात्राबान सिंज घालताना गोबर आपटाना देखून हांवें पाश्चाता पावचें पाताक रडाचें जिणी बदलीचें म्हूण म्हाका भोगलें वय म्हज्या खर्चांत कितें इल्लें समाणा म्हज्या खर्चांत कितें इल्लें समाणा म्हजें खाळी नितळ जायचें म्हूण म्हाका भोगलें कितल्या जाणांक आमकां भोगलें बरू सांगा हात वयर घाला प्रेज द लॉर्ड मस्त जाणांक भोगलें म्हजें खाळी समाणा कितें कितें तूं इल्लें वायट जालां कितें इल्लेंशें मेळ्ळें जालां आतां नितळ करचें म्हणून ही शिंज म्हज्या तकलेर गेल्लो गोबर दाखयता पूण ती शिंज अशी उडयल्या घट्ट उडयल्या गी इतली पात्रपान खाण खाण मांड्यार उडयल्या गी मागीर काल गेलां आ कुरीस घाला कोपालार कुरीस घाला कोपालार कुरीस घाला थोडे पात्रां माथ्यार आनी खंय खंय घालतात तें सारकें न्ही
म्हाका खंयच्या प्रमाणे बायबला प्रमाणे ती सिंज कोपालार गेली जे आमच्या आश्रमांत आमी पोर कोपालार गेली कोपालार गेल्यो गुर्त हांगा कळसो म्हाका हांगा कुरी सांगा माथ्यारांनी उडोवन समा समा जायना तें कोपालार गेलें वय म्हाका कोणें गे बायल अमेरिकांतल्यान मॅसेज धाडल्या थंय कोपाल कोपालार गेल्या पुरो कुरीस वय तशें देखून आरे पाश्चाता पावलो वय कोपाला आनी कशें गेल्या एक गोबर म्हज्या माथ्यार दुसरो तो गोबर कसो गेला खुर्साचे गुर्तू कुरीस कालेम दाखयता वय खुर्साचो बाग दाखयता एक गोबराचो बाग तो फातकी म्हज्या खाळी तितळना हांवें फाटी भरता जेम दाखयता खुर्साचो बाग त्यो खुर्साच्या रुपार गेला खुर्साचो म्हळ्यार तुज्या फातके जिनयेंती आरे हांव देव आसा तुज्या लागीं आसा तुका सोण घालूं ना बाबा हांवें तुज्या संगात हांव आसा तुज्या फातकाच्या जिनयेच्या मोदे इन द मिडल ऑफ युअर सिनफूल लायफ आय एम देर टू प्रोटेक्ट यू टू सेव यू आरे हांव सोडून धाड तुज्या संगात आसा आम दाखयता कोलो देव आमचो कोलो देव तो कोलो बरो देव म्हणून फादर आर्थरान सांगलें कोलो बरो देव आमचो म्हणून आमचो कितलो बरो देव तो कितलो बरो देव आमचो पातकी जाल्यार तो आमच्या सांगात आसा आनी कितून मुसोर यमकोंडाच्या यमकोंडाच्या दोऱ्यार रावून एक पांय हांवें यमकोंडात घालन एक पांय भायर आसा जाल्यार म्हाका वडूंक थंय मुसोर म्हजो देव म्हज्या सांगात येता वय की न्ही थंय बायबल फेजीन फेजीन तो सांगता हरियेका पुटांत हरियेका हातू पाणार तो सांगता घालें म्हळ्यार यमकोंडाच्या सैतानाच्या त्या यमकोंडाक तुवें एक पांय घाल्यार एक पांय इशीन आसा जाल्यार तुका वडूंक हांव यमकोंडाच्या दोऱ्या कडेन मुसोर येता म्हण सांगता आमचो देव कोलो बरो देव तो कोलो भाग्यवंत पवित्र देव आमचो कोलो मोगाळ कोलो काकुळदार कोलो निस्तेरान बरुलो देव म्हजो कोलो पवित्र देव म्हजो देखून तो कुरीस दाखयता हांव सोडून धार तुज्या सांगात आसा म्हण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय तूं कुरीस दाखयता म्हाका तो कुरीस दाखयता म्हज्या कोपालार बुधवारा काडलो सिंधीचो कुरीस दाखयता तूं यू आर मायन तूं म्हजो बाळा तूं म्हजो बाये तूं म्हजो तूं म्हजें बाळ तूं म्हजो यू आर मायन तुवें फाटी ये जे म्हजो जायचे तुवें तूं म्हजो हांवें तुका म्हजो करून घेतला आवयच्या पोटान म्हजो करून घेतला तूं म्हजो तुवें म्हाका कशें आसा जे तशें आसा जे त्या वाटेर जावन फाटी ये जे तूं म्हजो यू आर मायन म्हणटा दुसरें जेजू दाखयता म्हळें कुरीस दाखयता जेजून म्हाका दिल्लें मोल जेजून म्हाका कुर्सार दिल्लें मोल ताचें रगत वरयल्लें ते कांट्याचे मुखटाचे दूख ताच्या जर्बाजीन मारताना ताच्या आंगार भोगली दूख छाट्यांनी मारताना भोगली दूख म्हज्या खातीर सोसली दुखीचें मोल ती दूख निरपळ्ळी हरियेका माराची दूख म्हाका बचाव करच्या खातीर तो सोसुरलो तें मोल एक निमाणो रगत रक्ता थेंबो आनी उदक भायसरलें म्हज्या खातीर ताणें सर्वस्व म्हाका दिलें कुर्सार तें वळवळें ताचें मोल तो दाखयता कुरीस दाखयता पर म्हाका कुरी सांगत कोपाला घालताना हे म्हज्या आवडा सकयलें म्हाका दिल्लें मोल सोमियां तूं कितलो पातकान पडल्या रे म्हज्या सांगात तातूंत आसाय म्हाका बचाव करूंक आनी म्हाका तुजो म्हणटाय यू आर मायन म्हणटाय न्ही न्हू नन्ना वा म्हणटाय न्ही न्हू नन्ना वा म्हणटाय आज भयण तूं भावाक तूं म्हजें म्हणना भाऊ तूं भयणीक म्हजें म्हणना वट गो बांचेर वच गो म्हणटा आस्ती सोवंटो दिना तशें आसतना तूं सोमिया म्हजो तूं म्हजो म्हणटाय तूं म्हजें म्हणटाय म्हजें बाळ म्हणटाय कोलो पवित्र देव तूं म्हाका म्हजो कोलो पवित्र देव तूं म्हजो आनी म्हणटा आनी देखून देव मोगाच्या न्हू तशें आनी ती सिंज दाखयता म्हाका सिंज दाखयता मुणी सावण आसा पातकी म्हणून गोबर दाखयता माथ्यार गेल्लो कोपलार गेल्लो गोबर दाखयता तूं जावन आसा पातकी म्हणून हांव जावना मुणी सावण आसा पातकी म्हणून पूण कुरीस दाखयता देव हांव तुका हांव तुजो सोडून दार म्हण दाखयता मुणीस म्हणटा हांव पातकी म्हणून तेदार देव म्हणटा हांव तुका सोडयता रे बाबा हांव तुजो सोडून दार पळया मनशाचो आनी देवाचो मदलो वय फरक देव म्हणटा हांव सोडून तुका सोडून जागा मायला संवसाराक बाळ जावन जल्माला आतां हांव तुका सोडोंक ह्या संवसाराक आयला म्हणटा देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी गोबर म्हणटा हांव हांव आसा आसा जय देवान रस्ता आसतना खंय आसा जय कुरपेच्या जिणेंत आसा जे
मोगान थासाजे काकुल तीन बरलोलो जायजे दयाळ जायजे खालतो जायजे दैराजीक जायजे बोळाजीक जायजे बिरमो तीन बरलो जायजे थंय आसा जे आलो देवाचें बाळ आतां खालें जालां तें पातकाचें फाळ देवाचें बाळ सोडणू पातकाचें फाळ जालां तें विकाळ फाळ जालां मोसोरू राग हट्ट स्वार्थ बे भिरांत लज ताच्या थंय भरून गेला संतोश म्हणलो ताच्या जिणेन ना बेजाराय भरून गेल्या पळय खंय जावन खंय पावला पळय हे मनीस देखून न्हू देव म्हणटा हांव तुका सोडूंक आयलां तुका दय दितां तुका मोग दितां तुजो स्वार्थ काडटां संतोश दिता कृपा दिता बळवंत करता तूं म्हजो म्हणून देव तिसऱ्यान देव सांगता वय आनी देव म्हणटा ही म्हणटा देव म्हणटा त्या जाळा हांव तुका पातयेत आंबता तूं ये फाटी तूं गुवन येतालोय म्हणून निमाणे गडये पर्यंत तुका पातयेता पाटाक संतलोय म्हजो पाटलाव करतलोय म्हजे लागीं येतलोय म्हूण निमाणी गडी पर्यंत तुका पातयेता म्हणटा देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय मनीस मनीस म्हणटा सोमिया हांव आसा जाय त्या जाल्या जाग्यार ना हांव पडलां जेजू म्हणटा तुवें कसो आसा जाय पळय तसो तुका हांव करतां म्हज्या वळवळ्यांनी म्हज्या रक्तान तुका नितळ करता म्हण सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून करेज म्हळ्यार कितें करेज म्हळ्यार सीजन ऑफ प्युरिफिकेशन म्हळ्यार नितळ करचो काळ हांवें नितळ जावचो काळ म्हाका नितळ जावंक देव उलो दिता प्रेज द लॉर्ड म्हजे थंय कसलें आसा तें म्हज्या क्रिस्ती जिणेक अडखळ घालता म्हजे थंय कसलें मेळ्ळें आसा तें कसलें म्हजे थंय मेळ्ळें आसा तें म्हज्या क्रिस्ती जिणीक म्हजे क्रिस्तांव जिणेक अडखळ घालता म्हज्या क्रिस्तांव दिवचें सुख समाधान संतोश म्हाका भोगूंक सोडिना तें अडखळ घालता देखून तें म्हज्या क्रिस्ती जिणेक वांटो जावंक म्हजी वय मुठो जावंक जायना म्हजें पियोणें म्हज्या क्रिस्ती जिणेक वांटो जावंक जायना म्हजे खंडापटे पयशांची आशा दुडू जोमो करची म्हज्या क्रिस्तांवच्या जिणेक वांटे जावंक जायना म्हजें झगड्याचें जिवीत अन्याय करचो अणीत करचो म्हज्या क्रिस्ती जिणेक वांटो जावंक जायना हें खणून हांवें क्रिस्ता तें एक जावंक जायना हें खरेंच दाखयता दुसरें जाय जायतल्या तर हें तुजो वांटो जायना जाल्यार तुका आतां क्रिस्ता लागी अंगू वांटो कसलो घे म्हूण दुसरो एक म्हजे तें आसचें वायट कितें घे म्हणून पळोवन तें म्हज्या जिणेचो वांटो न्हय म्हूण समजोंक हें खरेंच उलो दिता तुज्या जिणेंत आज हांवें निचो करचें सोदून काडीचें म्हज्या जिणेंत कसलें म्हज्या क्रिस्तांव जिणे वांटो जावंक जायना थोड्यांक सोरो जावंक पुरो थोड्यांक छाडी उलोवचें खोबरो उलोवचें घरा आसामाधान करचें येरांनी बरें जालें पळोवंक जायना असलें खालें जावंक पुरो आमी सोदून काडया आनी थोड्यांक तक्षण दुसऱ्यांक जावन आसा ह्या करेजमांत आमी करीचें दुसरो वांटो करेजमाचो एक सोदून काडचो दुसरें कसली वाट हांवें धरीचे हाचे वयर जीग जोडूंक हाचे जर जैत व्हरूंक कसल्यो वांटो हांवें धरीचे त्यो वांटो देखून इगर्जमाता तीन वांटो दिता कसल्यो तीन वांटो इगर्जमाता प्राजीत उपास मागणें दान धर्म परतुनेटी म्हणया मागणें आ उपास दान धर्म ह्यो तीन वांटो दिता पाटी होंक ह्यो तीन वांटो दिता प्रेज द लॉर्ड तर पयलें काल हें म्हजे थंय चड आसा त्या प्रमाणे ह्यो तीन वांटो आमी धरीचे आतां पयलें मागणें ह्या तीन क्षेत्रांनी आमी वावुरचे ह्या तीन क्षेत्रांनी थ्री एरियाज हांवें पळयचें कशें हांवें बरें जाता आतां मागणें करूंक सांगलां मागणें म्हळ्यार पोर म्हणाली फक्त खरेंच म्हण मागणें मागणें म्हणटात काल एक्स्ट्रा करीचें आमी करचो तेर्सांनी पळोवना गे पुरो पुरो तेर्स करचो पुरो पूण इतलो तेर्सा सांगता एक 15 मिनटां म्हणी देवाचे उत बांदियल वासीचे आनी जेजू सांगता सोलोंक शिकाचे 15 मिनटां म्हणी म्हजी मगाची शेलेट बाय हांगा रावता तिणें जून जानेवारीच्या 1 तारखेर सुरू करचो बांदियल वासूंक आनी सगळो बूक जाल्ल्या ताणें केदळा येवनच्या जानेवारीन म्हाका फोन करता सगळो बायबल वाचूंक जालो म्हूण आनी तिणें फोन करचें हांवें व्हडल्यान क्लॅप दिवचें तिका फोनाचेर आनी
वही आमकां बरेशें जेवण दांडिता त्या दिसा बरें जेवण तळें बकऱ्या मांस हांवें खावंक ना बारी मोव कुकरान घालनासतना तितलें मोव हांवें खंय पळोवना कळें बरें बकऱ्या मांस ती हाडटा त्यो रांदून आमकां बरें कांय दिता वय आनी आमकां बारीक खुशी दिता तिणें बांदेल मूग दिलो सगळो वासून आनी सगळ्याक तिणें हायलायट केला अशें हायलायट केला हांवें थोडे पट तिचें काणून सोपळोवचो खंय म्हाका काले मेळटा गेम पुरा तिका जाय देवाच्यो बसोवण पुरो हायलायट काडटा बरो बसोवणे जाल्यार हांवें सांगलां पी घाली जे म्हणून प्रॉमीस तिचे पी गेल्या क्षण हांवें पुरो परवून काडूचें पुरो एक एकी परवून काडूचें वर्स वर्स वाचता ती प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पयलें जालें जालें आतां 15 मिनटां देवाचें उतार आमी वाचीचें वैयक्तीक तारान करचो तें सांगता जाल्यार म्हाका टायम मेळटा ना वाचचो प्रेज द लॉर्ड दुसरें उपास करचें उपास म्हळ्यार काले इगर्ज माता काले सांगता गे म्हण इगर्ज माता म्हणटा दोन उपास म्हळ्यार काले गे म्हण इगर्ज माता म्हणटा दोन धाकटी जेवणां दोन धाकटी खाणां एक एक रेगुलर मील म्हणटा रेगुलर टू स्मॉल मिल्स खंय धाकटीच जेवणां खंय एक रेगुलर जेवण खंय तें खालें म्हणून म्हाकाय करता ना रेगुलर म्हळ्यार खालें स्मॉल म्हळ्यार खालें म्हूण देखून तुमी सुपिरियर पावला पावल पात्र बडी सारा स्मॉल मील म्हळ्यार खालें आनी तें रेगुलर मील म्हळ्यार खालें म्हूण वय देखून एक रेगुलर रेगुलर सायज खंय रेगुलर सायज मील दोन स्मॉल सायज तशें वय तशें आनी फादर सिपिटान तेका लागून ताका पळया म्हजें हांव काल सांगना तें पर्सनल वय तशें देखून म्हजें खा वय देखून हांव खाल्याक जेवण सोडच्याक खाणाक हांव वत्तू दिना येतू दिना साबार वर्सां मागण्यांत आयल्या उपरांत ह्या मागण्याचे जिणेक आयल्या उपरांत प्रत्येक जावन रोमा गेल्या उपरांत जिणी बदल्ल्या उपरांत रोमांत जिणी बदल्ली थंय हांव आशेन गेल्लो बेल्ट घालूंक कोट घालूंक हांगा धवें आनी काळो कोट आनी तिंचे शूज घालूंक तिंच्यो सूज घालून एक पात्रप चलतलो टक्कू टुक्कू टक्कू टुक्कू घालून म्हाका टक्कू टुक्कू सला जेवण हांगाचे चुरू हांगाचे कितले पयशे दी ते नेक्कू न्युक्कू करतात हांगाचे तुमचे पुरा नेक्कू नुक्कू आनी तुमचे इटलीचे आं टक्कू टुक्कू ते टक्कू टुक्कू सगळ्यांचे आं पळोवंक जाता आं तळें थंय वचून त्या पात्रपांची थोड्यांची जिणी पळयतना म्हाका नेक्कू निक्कूय नाका म्हण जालें हांव फाटी येता हांव कांय ना सिंपल प्राते चेल्ली म्हळ्यार ते चेल्ली म्हळ्यार सांगल्या त्यो एक वाणो काट वाणो फाटल्यान अश्यो बांदच्यो त्यो तांणी म्हाका दिल्यो कितलीं वर्सां गेल्यार त्यो तुटाना सांबळ्याच्यो थोल्यो घट त्यो त्यो वाणो घालना फाटल्यान बांदूंक त्यो वाणो घाणून आयलो एअरपोर्टान आनी म्हाका पळोवंक आयिल्लें येंत कितें रोमा तांणी येवचें म्हणाली म्हजी सयरी एकल्यान म्हाका शर्ट हाडून दिलें तुका ती मेळोंक आयल्या शर्ट घाल म्हूण तें शर्ट काडून भितर दवरलें म्हजें शर्ट घालना हांव मेळकुटें तिंचें मेळकुटें म्हळ्यार नितळ सिंपल सिंपल तशें कळ्ळें गे थंय जिणी बदल्ली वय कित्याक म्हळ्यार हांवें खाणां जेवणां वत्तू दिवन केल्लें कांय ना रिवाजी बरी खावचें जेवचें उणें करचें ताका कांय ना ताका कांय ना वय तांतू कांय ना सड्ड आतां कांय ना तशें वय ताका सड्ड वत्तू ना मागीर खाल्या वत्तू वत्तू दिजें खाल्या कोत्ता वत्तू दिलां इल्लेशें उणें करचें खालें म्हळ्यार मोबायलांत उलोवचें हर एका शुक्रार हांव पेपरां वाचिना टी व्ही पळयना मोबायलार पळयना अप्रूव कांय गरज आसा जाल्यार मात्र मोबायलार मात इल्लें चॅटींग ना टॅस्टींग ना टॅस्ट करचें टॅस्टींग टॅक्स्ट टॅक्स्टींग देखून परचोडू आयलें फादर आमी मासान सोडटा हांव हें हांव मास्ती कांय ना मामी कडेन सांगलां करचें नाका म्हणून हांवें सांगलें मम्मा वेल्यार बसून चॅटींग करता पळय चॅटींग सोड तें जायना टॅक्स्टींग करचें सोड तें जायना बारा वरां म्हणचे आतां फादर आरतारान सांगलें पळय टॅक्स्टींग करता तें सोड तें जायना तें कांय जावचें हांव इट कॅन बी नो फादर आम यूज टू इट आळे आळे मागीर कशी तुजी जिणी बदलाचे कशी जिणी बदलाचे हांगा तांव स वर्सां जालीं शुक्राराचे हांव पेपर वाचिना मोबायल काडिना तूं मस्त जाणांनी फोन केल्यार हांव काडिना मोबायल कितलीं फोन आसतात म्हणना मागीर वचून आतां वचून एक घडी पळयता गरजेचें कोणी हांव कळी मॅसेज घाल्या गे म्हणून कोणा हुशार ना जाल्यार दिमी घाल मागू आसा आनी परत तशें त्या खातीर मात नातल्या ना तें खरी जें ताका वत्तू दिवंक सुरू केलां तें फाद सिप्रेणान म्हळें आतां शर्मा वेळार पाप सायबान खाल्या वत्तू दिला गे म्हणून आं क्युरियोसिटी आसा जे आमकां ती कोणी त्या संवसारांत हायस्ट सांबाळ मेळचो मॅनेजराक म्हळ्यार ती इंडियाची
कोकोकोलाचे मॅनेजर सीईओ नुई म्हणतीचे नाव नुई म्हणतीचे नाव तिका प्रेसिडेंटान आपयले इंडियाच्या प्रेसिडेंटान पोरू एक टॉक दिवंक तिने 3 मिनटांचो टॉक दिलो 3 पॉयंट सांगले ती कशी संसारान तिचे तितलं सांभाळाची कोणी ना कितली लाख सांभाळ ही कोकोकोला सगळ्या संसारार ती मॅनेज करता बुडानातल्या बरी पुरा बिजनेस बुडले तिचे कोकोकोला बुडले गे ना तशें तीन काम तशें तीन काम देखून तिका जोर लाग तितलो सांभाळ दिवं ती म्हणटा हांव 8 वरां 9 वरां 10 वरां 14 वरां काम करचें तें म्हज्या लायफांत ना म्हणटा ती ना म्हणटा मागीर काले म्हणटा ताका वत्त दिना ती म्हणटा वत्त दिता काल्याक म्हणल्यार म्हज्या उर्बा उर्बा भितर जावन उर्बा पळय न्यू वचून करेक्ट तिणें म्हणलें कितल्या वर्सांत जावन हांव सांगता तुमच्या भुरग्यांक आशा आसा जे उर्बा आसा जे म्हणून लेखांत मार्क काडूं लेखांक मार्क नातली म्हजेर येता बेसांव घाल म्हज्या 90 भुरग्यांक 90 काडचें उर्बा आसा उर्बा मेल्या थंय जिवाची सोड मेल्ल्या भुरगीं उर्बा मेल्ल्या भुरग्यांक पळय 35 मार्क मेळून दी 40 मार्क मेळून दी हें तुजें आवयचें काम उर्बा दवर जे भुरग्यांची उर्बा आसल्यार ती भुरगीं काडटात ती म्हणाली पॅशन फॉर वर्क पात्राबाण म्हणलें उडोवन पॅशन फॉर वर्क देखून तुवें जेजू थंय बरें करूंक तुजे थंय उर्बा आसा जे त्या दाळांतून देवाच्या शेतान काम करताय नातल्यार काम करनाय सुण घरांत बरें बरें खरचे म्हणलें उर्बा आलें माती बरें करता नातल्यार न्हिदोन चॅटींग करता टॅक्स्टींग करता सुण कळ्ळें घेता तशें देखून आनी एक आलें म्हणल्यार क्युरियोसिटी आसा जे म्हण सांगता ती मरता म्हणसरी क्युरियोसिटी आसा जे भुरगीं म्हळ्यार मामा तें खालें पाव मोडां जाल्यान मोडां म्हळ्यार खालें मोडां म्हळ्यार धरणीचें उदक वयर वचून सांगता मेळ्ळें जाताना मोडां जातात मागीर तें मोड उदक थंयच रोता की ना ती मोड थंड जाता थंड जाताना मोडां लागीं लागीं येता चड थंड जातात पावस जावन पडटा थंड जाल्ल्या वेळार कोडोवन पडटा म्हण आवय सांगता तेज भुरग्याचें क्युरियोसिटी क्युरियोसिटी सडटा देखून अतेक नो क्युरियोसिटी देखून जेजू म्हळ्यार खालें जेजू म्हळ्यार आमकां कोण तो कोलो सोडून धाडटो करेज म्हळ्यार खालें शिंज म्हळ्यार खालें अशें केल्यार तूं पंडास वर्सांचो जुबलेव करताय गी पातकान बुडोवन करताय गी ना तूं आ तूं जुबलेव करताय भयणीक मोग केल्ल्यांत भयणीचो वांटो दिल्ल्यान तुका संतोश भोगता वांयचें सोडल्यान न्ही प्रेज द लॉर्ड आ कळ्ळें गी तशें आतां जिंजवार करताना वय म्हजें काळीज जेजूच्या काळजा बरी रुपीत करताय गी त्या खातीर सोडू तुवें जिंजवार करताना फास्टींग करताना खालें सोडीचें हांव कांय सांगना काली वस्तू जाणा विचारलें पात्रा भयणाक थंय वचून विचार म्हूण धाडलें हांव सांगूना हांव इतलें सांगलें म्हजें काळीच जेजूच्या पवित्र काळजा बरी जायचें जाल्यार बाय हांवें खालें सोडीचें तें सोडू उरलें कांय सोडनाका म्हण सांगलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तें सोड दुसऱ्यांक कांय सोडूं नजो तिसऱ्यां खालें म्हळ्यार मोगाचें न्हू आं तिसरें म्हळ्यार राग मोसोर हागे हागे हें नाका जाल्लें स्वार्थ सोडीचें म्हूण पात्राबाण सांगलें ताका वत्तू दिता हांव स्वार्थ हें म्हजें आवय म्हाका कोणाची गरज ना म्हज्या पांय सॅल्फ सफिशियंट म्हाका म्हजें पुरो तांच्या राज्या विसारचें म्हूण ना तें भाव तोलो तुजो माणो भाव सोडीचे प्रेज द लॉर्ड एकामेका वंदनो आसाचे मांय जाय मावय जाय वट्टूक जिये म्हणलो माणो भाव जायचे तुज्या घरान जाल्यार आनी एका घरा तिची साकरी फुकटचे तुवें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी मायन म्हणाचे तें दू आयिल्लें दुसरें कोणी सूण आयिल्लें सूण न्ही म्हजें दू आस्ता वचून दिलां म्हाका दिलां तें म्हजी सूण तें म्हजी सूण न्ही म्हजें दू म्हणून तुज्या दुयेंसो येदोळ केलो पुरो मोग आतां दुये सुणेसो मोग कर बाये सुणेसो मोग कर तुजे दू गेला न्हय काले ताचो ती मोग करता तुवें मोग करचो तुज्या सुणेसो मोग कर तुजी सूण तुजें बा तुजें तें बाळ तांणी वपसून तुका दिलां कितल्या मोगान पळयलें हांव तुज्या घरा धाडून दिलां मोग कर पुता ताचो मोग कर वय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय स्वार्थलें गी वय आनी हें म्हजें म्हाका हांव हांव हांवच करतां येरांची म्हाका खूब मोग नाका मांय तूं भायर राव हांवच करता घरा पणपाळे परता पळय तुजी गरज ना आं हें अहंकार सून म्हणटा तुवें किचनां येवन जो हांव तूं करता हे अहंकार मायणी सुणेनी सांगता मेळून केल्यार तें सरकार प्रेज द लॉर्ड आनी दान धर्म करताना आमच्या उपासान आमकां जेजू लागी हाडीचे जेजूच्या काळजा बरी जायचे तर उपास जालो दान धर्म करताना आं काल्यान करचें म्हळ्यार दान धर्म करताना उरुल्यांतल्यान दिवचें सोया आपणें म्हाका सड जाल्ल्यांतल्यान उरल्यांतल्यान दिवचें तें रावयचें जेजू न्हू एक नोट घालो आळे उरल्यांतल्यान घालें पळय हांव जेजू हांवें उरल्यांतल्यान घालें म्हूण सांगलें गी ना जेजून तशें करूं ना देखून उरल्यांतल्यान घालूं ना
दान धर्म करताना माका उडास येतो म्हणजे आवयसो तिचेन लत्तूबाय आसली लत्तूबाय आणि मेरी म्हज्या मायक खापवचे तिने मेरी तुवें इतलो भुरग्यां कडेन तांदूळ दांडिलो आतां इतलो तांदूळ दांडिलो ते दिवंक आश्रमा दिवंक तुवें दांडिलो म्हाका आमकां वय म्हाका हांवें आमकां दिसाक दोन सेर जाय जे जेजू कडेन कितल्या वर्सां जावन मागता म्हाका तीन सेर दी एक सेर हांव व्हरून दांड करता म्हूण कितलो दिजे खंय तिका तीन सेर तिका गर्ज कितली खंय दोन सेर गर्ज खंय एक सेर एक चार दिजे खंय तीन सेर जाता खंय ते जाले एक सेर कोणा दिता खंय ती वय म्हज्या मायन आमकां गरजेचो कितलो दिसाक दोन सेर आमकां दोन सेर पूण मायन तीन सेर जायचे रोखोना मायन दोन सेरांतलो सकाळीं जेवण पेज करताना एक मूठ काण एक आयदनां घालतली मुटके घालतली सांजेर जाताना वय मायन काल्यांतलो दिलो काल्यांतलो दिलो आमच्या गरजांतलो दिलो गरजांतलो म्हाका गरजा आपले तांतल्यान दिल्लें खाण दिलें म्हज्या गरजे तांतलें ताची म्हाका गरजा दोन सेरांची तांतल्यान खाण दिलें ती आत्तूबाय कोणा रावतली आतां आमी तेजे सरप्लस सरप्लस आसल्यार हांव दिता नातल्यार हांव दिना ते न्हय खरेंच म्हळ्यार आमी दांडर म्हळ्यार म्हज्या निडांतलें नीड म्हज्या गरजेंतलें इल्लें उणें कर दिल्लें म्हळें तें म्हाका देवाच्या जेजूच्या काळजा बरी करता जेजून ताका दवरले उंडे दोन उंडे ताका दवरले ते म्हण दिले ताच्या गरजेचे हेरांक दिलें आनी अशेंच करा हांवें कितें केलें म्हणून आज आमी इल्लेशें इल्लेशें उडयता हांव आनी आमची नांवां घाल्यांत थंय बरोवन घाल्यांत कळ्ळें दान धर्म हें देखून आमी वय एक टॅलिफोन करया दान धर्म म्हळ्यार दिया एक टॅलिफोन कॉल दिया थंय गरजेवंताक कश्टांत आसलें एक टॅलिफोन कॉल दिल्या आनी मागीर बेजारांत आसल्यार भेट करया तें आमी करचें व्हडलें दान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोग देवा तुझ्या Good.